सुरुवातीक सगळी उभी राहूया, गायन घेऊया. A3 पेज 2. आमी भुरगीं सोंपोली, जेजू आमचो मोग करता. आमचे तो हातो व्हरता, आमकां वेंगेन तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सोशे गावून गावून आमी येता. तुझे पेसाव आमकां मागता, तुझे वेंगेन आमी लिपता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू करपा दिवं. आयचें मीस सगळ्या पोर्रेच्या फॅमिली पासत हांव भेटयता. देवान सगळ्यांचेर सुभाम आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसान तुमचे पासत हांव मागता. तोच बरोबर आयज मागता जी कोण आयज आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस समोरमतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद हांव मागता. पिडेंत आसलोल्यांचो उगडास कोता. खरेच भाशेन मागूंक लायला मायरा सिल्वेरा, टिटो प्रोएन्सा, लुसी फेरेरा पिडेंत आसात. तांचे सगळ्यांचे देवान आशिर्वाद घालूंक तांकां पेकोवणी दिवंक ह्या मिसान तांचेय पासत मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगळ्या भावां भयणींचेर देवाचो आशिर्वाद आनी देवाची पेकोवणी हांव मागता. आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या ह्या आधुनीक काळार जेजूची पाटलावदारी कशी जियोन ताकाच पोरगोटूंक एक व्हड आव्हान जावन आसा. सोबार तोरेनी सोबार तोरेचो खूब दुमालो सोंसचो पडटा. पूण जेजू म्हणटा, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात. तर कसलेय परिस्थितींत भियेनासतना जेजूचो सांगात घेवन ताकाच गोवाय दिवंक ताची नीज पाटलावदार म्हूण दाखोवंक त्याच बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. बाबा भयणीनो, जेजूची आयज उतरां आमकां भिवू नाका, हांव तुमच्या बरोबर आसा. तुमची गरज, तुमचे कोश दूख हांव वळखता आनी ह्या सगळ्या तुमच्या कोश्टांक दुखांक आदार दिवंक हांव आसा. ही जेजूची उतरां आयज आमी सगळीं घेवया. आयज केद्याय संकोश्टांत आमी आसूं. जेजूची उतरां भिवू नाका हींच आमी घेवन दुसऱ्यांकूय ही उतरांनी आमी बुजवण दिवंक घोटाय दिवंक ह्या मिसांत आदार मागुया. चुकल्यात आमी जायते तरेनी. माफी मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर.
मोहिमा देवाक उंचोरगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देव आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सोरगोटीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमेसान म्हळें सगल्याच वाटांनी आकांत अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात ते हांव आयकतां. ताका लावन दियात ताका लावन दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हज्या गोट्टान पळोवंक रावंक लागले. घडयेक तो फासान पडून फटवतलो. उपरांत आमी ताका जिखतल्यो आनी ताचो सूद घेतल्यो. पूण एक बोलवंत विरासारो सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. आपूण हारवल्ले म्हूण ते लोजयेन भरल्यात. केदी लॉज सद्दां तोंकपाची विसरून नजो तसली. पूण तूं दोलबराच्या सर्वेस्परा सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय. अंतस्कणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय. तो तांचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां. सर्वेस्पराक गायोना करात. सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. कित्याक ताणें नोश्ट्या मनशांतल्या हातांतलो गरिबाचो ओतमो वाटायलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. तुझ्या व्हड मोगान म्हाका देवा म्हाका देवा. सगळीं म्हणुया. तुझ्या व्हड मोगान म्हाका देवा म्हाका देवा. तुज्याच खातीर हांव खेबाडा सोंसता. तुज्याच पासत लोज भोगता देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हज्या खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केणटात तांच्यो केडण्यो म्हज्या कानार पडटात. जबाब. तुझ्या व्हड मोगान म्हाका देवा म्हाका देवा. वेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्परा मोगाळ आनी दोयाळ काळजाचो. तर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजी कोणवलायेची नदर. जबाब.
तुझ्या वडा मोगान म्हाकाय देवा, म्हाकाय देवा. हे पळयोवन खालते मनीस सोंसतले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतली, कित्याक सर्वेस्पोर आयकोता दुर्बळांची मागणी. साखळेंनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. स्वर्ग आनी संवसार ताका वखाणूंक, तसोच दर्या आनी तातूंत फिरतात त्यो सर्व रचना. जबाब. तुझ्या वडा मोगान म्हाकाय देवा, म्हाकाय देवा. पागिवून पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. पावा पयणानू एका मनशा उदेशी पातोक ह्या संवसारांत भितर सरले आनी पातका वरवीं मरण. आनी अशें मरण सगल्या मनशा कुळाक लागले, कित्याक सगल्यांनीच पातोक केले. तेवान समोर दिवचे आदीं जायतो काळ पयलीं पातोक संवसारांत आसले. समूत नासली म्हणटच समूत मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण समूत मोडपाचो गुन्यांव आदावा परी तांकां आसोना सावनूय तरी आसतना आदावा थावन मोइजेसा पर्यान मरण सोमेस्तांचेर राज चलयताली. आदाव म्हळ्यार येवचो आसलो ताची पूर्व खुणा जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्यांवा परस सांगून असो तितली व्हड देवाची काकूट जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतली मनशां मरूंक पावली जाल्यार ताच्या वन चड खरें तें हें. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फुंक्याचे सुपां देणे कशें सांगून असो तितलें मनशांक पावली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक गायन घेवया B11 पेज 28. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Utramode, utodziwe, Deva tudzia pustokatle, melia kalca, zakojczele, nowia dziwane poczele. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशांक भियोव नाकात. आतां दांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय हेरांक कोळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगतां तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात, आनी कानान फुटलोलें तुमी आयकलां तें पाटसारतावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोव नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नास करूंक तांक आसा,
ताका ओदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तोकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटच तुमी भियों नाकात. शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी ओदीक व्हरतीं. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय पोरगोडटलों. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक भिरांत दिसता. वी ऑल हॅव फियर्स इन लायफ. आतां आमी घरांतलीं भायर सोदतलीं जाल्यार आमकां भिरांत दिसता आमकां कसलोय एक्सिडंट जायत वा आमकां कितेंय वायट घडोंक शकता, तर आमी देवा लागीं मागतात, म्हाका राख, म्हाका निवार. सो आमकां आमच्या जिवाची भिरांत दिसता. आमी घोडे तर खूंय बाजारान गेलीं ह्या दिसांनी आमकां भिरांत दिसता आमकां कोरोना व्हायरस लागत म्हूण. आमी ह्या दिसांनी वो केन्नाय तर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगाचो वावर सुरू कोत्ता आमकां भिरांत दिसता तें वेळार काबार जावचें ना. वो आमकां भिरांत दिसता खंयचोय एक भाग सारको जायना जाल्यार कोसळून पडत आनी आमी मरोंक शकता. तर आमकां आमच्या जिवाचो सदांच हो एक भिरांत आसा. जीव सांबाळूंक आमचो आमी सोदता. वी ऑल वॉन्ट टू प्रिजर्व आवर लायफ अँड दीस इज आवर नॅचरल इन्स्टिंक्ट. पूण आयज जेजू आमकां सांगता भियोव नाकात. डू नॉट बी अफ्रेड. तो आमकां आयच्या वाचपांनी आमी पळयल्यार पयल्या वाचपान तशेंच शुभ वर्तमानान आमकां भिरांतीची खबर सांगलेली आसा. पयल्या वाचपान आमी पळयता जेरेमियस प्रवादी भियेला. कित्याक भियेला तो? कित्याक ताचे सगळे दुस्मान ताचेर आड रिवेंज घेवंक सोदतात, ताका मारूंक सोदतात, वो ताचेर आड कसलो तरी प्लॅन करूंक सोदतात. आनी हाका लागून तो देवाक म्हणटा म्हाका राख आनी सांबाळ. तुजी हांव सेवा चाकरी कोत्तां, तूं म्हाका राखचो नाय. अशे परी तो देवा कडेन भासाभास कोत्ता. हातून आमी एक वस्त शिकूंक जाता ती म्हणल्यार जेरेमियस प्रवाद्याची. जेन्ना आमकां भिरांत दिसता आमी देवाक उलो मारूंक जाय. वी नीड टू एक्नॉलेज गॉड्स प्रेजन्स एंड पावर इन आवर लायफ एंड कॉल आउट टू हिम. ताका आमी उलो मारूंक जाय. तेन्नाच आमकां हो आमचो देव राखतलो, सांबाळटलो. तेन्नाच तो आमच्या आदाराक पावतलो. कित्याक हो देव रावता आमी ताचे कडेन संबंद जोडूंक. दुसरे सुवातेर आमी पळयता शुभ वर्तमानान जेजू शिसांक सांगता भियोव नाकात. कित्याची भिरांत तुमी दवरूंक जाय? तुमी भियोव नाकात तांकां जे फकत तुजी कूड नाश करूंक सोदतात. हू वील बी एबल टू ओन्ली डिस्ट्रॉय युअर बॉडी. आनी जी कोण तुजो आत्मो विबाडूंक जावचें ना तांची भिरांत दवरूं नाका म्हणटा जेजू. पूण कोणाची भिरांत दवरूंक जाय तुमी? जांकोडे पदवी आसा तुजी कूड आनी तुजो आत्मो दोनूय तांचो नाश करूंक. आनी तें म्हणल्यार हेमकोणांत इन द फायर्स ऑफ हेल. तर जेजू आमकां सांगूंक सोदता पातोक आदारूंक जो आमचो सोयम आसा आ नेचर टू फॉल इन टू सिन. ह्या पातकाक आमी सांबाळून रावंक जाय, नॉट टू फॉल इन टू टेम्पटेशन. आनी पातकान जेन्ना आमी पडटले तेन्ना आमकां जेजू आमकां निवारूंक पातकांतली जेजूक अवघड जाता. कित्याक आमी तातूंत सारकी गुल जाल्ली आसता. इफ वी डू नॉट वॉन्ट टू रिपेंट एंड कम आउट ऑफ आवर सिन, Jesus won't be able to save us. आमी तो पयलो
एक इनिशिएटीव घेवंक जाय. देव इनिशिएटीव घेताच, पूण आमी ताचे उपरांत एक इनिशिएटीव घेवंक जाय पातकांचे बोगसणे मागूंक. ताका लागून जेजू म्हणटा, जे पयल्या आदामाच्या पातका वरवीं मनीस पडलेलो आनी आख्ख्या मनशा कुळाक एके भशेन मरण तांच्या जिवितान आयलें, तेच भशेन नवो आदाम आमचो जेजू ताच्या मरणा वरवीं आमकां सगल्यांक एक साल्वेशन म्हणटा तें गिफ्ट मेळ्ळां. इट्स अ गिफ्ट. हें एक देणें देवा कडसून आमकां दिलां आनी हें देणें आमी वापरूंक जाय. हें देणें आमी स्विकारूंक जाय आमच्या जिवितान. तेन्नाच आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावतल्या. थॉमस मोर हो एक आयज आमी ताका भाग्यवंत म्हूण पाचारता. सेंट थॉमस मोर हो आसलो एक व्हड सोल्जर इन दी आर्मी इन द पॅलस ऑफ किंग हेनरी VII इंग्लंडाक. आनी हो ताच्या पालेसींत आसलो, ताका व्हडलें पोजिशन आसलें. पूण जेन्ना हो राजा सारकें डिसिजन घेनासलो, वो जेन्ना थॉमस मोराक जायत्यांचे जीव काडचे पडले, तेन्ना थॉमस मोरान आपणें भियोन पूण आपले भिरांतीचेर जोयत व्हरून डिसिजन घेतलें आनी ताणें म्हणलें, येस, आय एम द सर्वंट ऑफ द किंग बट ऑफ गॉड फर्स्ट. हांव ह्या राजाचो सेवक खरो, पूण ताचे पयलीं हांव देवाचो सेवक. आनी ह्या खातीर ताणें ती आर्मी सोडली. आनी आमी आयज जाणाव ह्या भाग्यवंताक सेंट थॉमस मोर म्हूण पाचारतात. आनी हे भशेन आमकां दर एकल्याकूय हे भशेन जेजू उलो मारता. आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता आमच्या भिरांतींचेर जोयत व्हरूंक आनी उगडास दवरूंक की देव आमच्या जिवितान ताका पयलो जागो आमी दिवंक जाय. आनी तेन्नाच आमच्या भिरांतींचेर जोयत व्हरून आमचो आत्मो आमी साल्वार करूंक पावतल्या आनी पातकान पडचे सुवातेर आमी संवसाराक बरेपण करूंक वावुरतल्या. जेजू आयज आमकां आपयता भिरांतींचेर जोयत व्हरून देवाचें वो आपले राज परगटूंक, टू प्रोक्लेम. आनी ही परगटणी कोत्ताना तोच आमच्या सांगाता आसतलो म्हूण जेजू सांगता. तर ही सगळी आमची भिरांती. जायते जाण आमची क्रिस्तांवां मार्तीर जावन मेलीं. द फर्स्ट 3 centuries जायते पर्सिक्युशन, जायतो दुमाळो आमच्या क्रिस्तांवांक, पयल्या क्रिस्तांवांक भोगूंक पडलो. आनी ह्या मदें जायतीं जाण मार्तीर जावन जेजू खातीर मेलीं. तर ही सगळीं जी मार्तीर जावन मेलीं जेजू खातीर, तांकां घोडे ह्या संवसारांत तांकां मार्तीर म्हूण पाचारले. पूण देवाच्या नांवान तांकां एक व्हड जागो, देवाच्या राज्यांत तांकां एक व्हडांतलो व्हड जागो फावो जालो. तेर्तुलियान हो एक चर्च फादर, तो एकदां उद्गारलो, द ब्लड ऑफ द मार्टर्स इज द सीड ऑफ द चर्च. हे मार्तीर आसात, तांचे रोगत जावन आसा आमचे क्रिस्ती धर्माचें बी. जायतो लोक ह्या जेन्ना तांकां पर्सिक्युशन दिलें, थोडो लोक सोडून गेलो. आतांय आमी पळयता पर्सिक्युशन तितलो ना, पूण तरी आसतना जायतीं आमची भाव भयणां प्रोटेस्टंट धर्मान भितर वेतात, बिलिवर्स जातात. आनी अशे परी दे आर नॉट कन्विन्स्ड of the real presence of Jesus in the blessed sacrament, and they are not convinced of Mother Mary as the mother of God. हांव नको. आनी हेरूय जायते कारण आसात, गोडे तांकां पयशे वांटतात थोडे पावटी. सो आमची भाव भयणां आपलो धर्माक थीर रावचे बसकेक तीं वेतात दुसऱ्या धर्मांनी. आनी जायतीं आमची भाव भयणां जेन्ना पर्सिक्युशन चलतालें मार्तीर जावंक पावलीं. तर तेर्तुलियान म्हणटा ते भाशेन आनी आमचे हेर जायते चर्च फादर म्हणटात ते भाशेन जायतीं जाणां मेलीं, देखून हेर जायते जाणांनी तांची देख घेवन आपलो धर्म थीर दवरलो. आतां हो आमचो सेंट थॉमस मोर, ताणें ह्या
किंग हेनरी VII हाच्या पालेसीन जो निर्णय घेतलो देवाक पयलो जबाब दिवंक, ह्याचे वरवीं जायत्या क्रिस्तांवांनी आपलें जिवीत बदललें. आनी आमकांय आयज हो उलो आमचो भावार्थ थीर सांबाळूंक, आमचो धर्म थीर घोट धरूंक आनी जेजू आमकां आपयता ते भाशेन आमच्या भिरांतींचेर जैत व्हरून देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आयज आमकां उलो. तर ह्या उल्याक आमी पाळो दिवया, आमच्यो भिरांती सगळी पयसावया आनी देवाच्या उल्याक पाळो दिवन देवाची आपणायलोली भुरगीं जावंक वावरुया. हीच कृपा आमकां आयचे मिसाचे भेटेंत मागून घेवया. आमचो बाबाट देवाचेर उच्चारून बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबावलो, आंकवार मरीत जावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिल्लो, तो मेल्ल्यांक मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. जेजूक पोरगोडटाना ताचे खातीर कोश दुमालो सोसूंक पडटा तेन्ना आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेन आसतना जेजूक गोवाय दिवन आपले पोरजेक नमुने जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या काळजांनी भिरांत निर्माण करचे बदलेक ल्हानविकायन पोरजेची सेवा करून देवा मुखार आनी पोरजे मुखार महान जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. कोरोना व्हायरस हे पिडे वेळार भियेन आसतना एकामेकाक सांगात आनी बुजवण दिवन हे पिडेचेर आमी जैत व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. मनशांक भियेन आसतना आमचें उलोवप, आमचें चिंतप, आमची वागणूक जेजू भाशेन जावन जेजूचो नीज पाटलावदार म्हूण दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. सर्गीच्या बापा, भावार्थान ही मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान ह्या मागण्या वरवीं सगळी आमची भिरांत काडून उडय म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन.
बेटोने वेळार गायन घेऊया C1 पेज 28. आमचे दोनातो बारून सर्वेस पोराक भेटूया आमचे डोळे उबारून देवाक वर बोलूया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलूया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया दुनिया तुझ्याच बरेपणान हट्टावण्या सोऱ्या दानान जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी काना पिवना आमचे दोनात उबारून सर्वेस पोराक भेटूया आमचे डोळे उबारून देवा वर बोलूया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलूया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योन मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोक्ती. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सौर कड्यांनी सौरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागो सोडून पयस गेल्लीं, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतलीं. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सुपूर्णायेन एक, तशींच तीं सुपूर्णायेन एक जावच्याक तुजी पवित्र सोबेंत तूं तांकां एकठायताय. तुज्या जिनोस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जानवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सोल दोलबरां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Powid, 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 dolbaraco sorvespor tu. Powid, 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 dolbaraco sorvespor tu. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Unsorgi, unsorgi, unsorgi tuka zoizo. Sorvesporace navi yeta takazoi. Sorvesporace navi yeta takazoi. Unsorgi, unsorgi, unsorgi tuka zoizoi.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगतेची काल्स, नव्यानी ससनी कोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड पोरगोटुया. तुझ्या खुसा आनी पुराण जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत, तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमता, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच जायतीं आमची भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, हॉस्पिटलांनी आसात, तांकां पेकोवणी आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. बाबा भणीनो, कुडीची भिरांत आमी पयस करून आत्म्याची भिरांत आमी धरूंक आयज आमकां उरलो.
होली फियर ही जावन आसा चड गरजेची. देवाक आमी भियोंक, देव आमचो पदवेदार, पूण देवाशी आमी मोगान येवंक देवाचो उलो आमकां. हेच भिरांती विणें देवाशी येवंक, पूण जायतें वायट आमी करतना हाचेर आमची भिरांत धरूंक आयज जेजू आमकां उलो करता. आमी सगलीं आमची भिरांत पयस काडून जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां तालमीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हस्त्या मुखामळान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव जेवंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडीना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस करतलो जेजू हो पळय आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D23 पेज 60. जिविताचेर उदक खावो, पियूंक येवचें तानेल्यारू. जिविताचो उंडो हावो, खावूंक येवचें भुकेल्यारू. जिविताचेर उदक खावो, पियूंक येवचें तानेल्यारू. जिविताचो उंडो हावो, खावूंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला, तुका पियूंक आशेता.
आमचो आत्मो मुखेला दुखा खावून हांव देता आमचो आत्मो दानेला दुखा पिवून आशेता आमचो आत्मो मुखेला दुखा खावून हांव देता. ओत्मीक कम्युनियनचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत म्हणटा. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या ओमळीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचे इगोजेक कॅटेकिझम क्लासरुमांक डोनेशन दिलां. वेल विशर बाटीवाडो 10,000, वेल विशर जाकनीवाडो 10,000 आनी वेल विशर कोलकोंडेवाडो 20,000. काळजांतावन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचो वावर चालूच आसा. उदार मनान तुमी फूल ना पाकली आमच्या बिल्डिंगांक दिल्या देखून हांव तुमकां सगल्यांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. 24 तारखेर बागेवन जुआंव बावतिस्ताची जल्माची दबाजीक परब. सकाळीं मीस 7 वरांचेर कोणूय परब घेवंक सोदता जाल्यार ऑफिसान येवन नांवां दिवचीं म्हूण मागता. भाव भयणीनो, आमची ऑनलायन मिसां चालू आसा. हांव जाणां जायतीं जाणां भक्तीन एक फामील कशी बरोबर वांटो घेता. ह्या दिसांनी भुरग्यांची ऑनलायन क्लासी चालू जाल्ल्यो आसा. चुकयनासतना कितलीं हारपीट जावन तातूंत वांटो घेता. माय पायी बसता भुरग्यां बरोबर. भुरगीं शिकोना जायत जाल्यार. पूण मिसाक हांव नकलो सगलीं बसतात जाल्यार. बराबर एक फामील कशी वांटो घेता जाल्यार आयताराचे तरी मिसांत वांटो घेवंक म्हजो उलो तुमकां. एक बराबर फामील कशी वांटो घेवया. जाणा आमी आडकोडी आसा ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून मार्चाचे 22 तावन आमकां मिसां ना. पूण आमी जाता तितलेय प्रयत्न करता ही मिसां तुमच्या घरांत पावूंक. तर हांव मागतां भक्तीनपणान वांटो घेवंक. तेच बरोबर आमच्या पोर्रेच्या बाबा भयणांक उगडास कोत्ता. फुडल्या म्हयन्यान आमची नोवेनांय सुरू जातली. आनी नोवेनांक आमकां येवंक मेळचें ना. पूण नोवेनां दिल्यांत तांणी वांटो 1-2 जाणांक घेवंक मेळटलें. हांव मागतां हाचोय आमकां जायतो खर्च जातलो. देखून आमी एक लिस्ट काडलां आमच्या गांवांत भोंवडावपाक. वाड्या वाड्यांनी समुदायांनी आमची पॅरीश कावन्सील मेंबर्स ती दितलीं. जाता जाल्यार तुमी तांच्या घरा लागीं हाडून दिवंक जाता. कोणाशी घडना जाल्यार ती
तुवें तुमच्या घरा लागीं वेतली. आमी एक चीट बरयल्या तेच्या बरोबर ती तुमकां पाठयतली. जाय तो कोर्स आसा, मेंटेनन्स ऑफ द चर्च आमची आसा, आनी ह्या दुसरे कोर्स आसा. हांव सोजमतां उदारपणान तुमी फूल नापाकली दिवन आमकां आदार दितले म्हूण. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो सुमान आवडटा. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया F20 पेज 95. संसार सोपोऱ्या तुमचे संगती आवासा. संसार सोपोऱ्या तुमचे संगती आवासा. बापान म्हाका घडलो तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मा घेया ताच्या बोलान सोगतीन देसा सगळ्या मोजे कोवाय जाया. संसार सोपोऱ्या तुमचे संगती आवासा. संसार सोपोऱ्या तुमचे संगती आवासा.